ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಮಿನುಗೈತೆ ನಮ್ಮೂರ ತಾರೆ, ಬಲು ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡುತ್ತೈತೆ ಇಡೀ ಊರಿಗೂರೇ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಮಿನುಗೈತೆ ನಮ್ಮೂರ ತಾರೆ, ಬಲು ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡುತ್ತೈತೆ ಇಡೀ ಊರಿಗೂರೇ. ಇವ ಹಾಡೋ ಪ್ರತಿ ಹಾಡು ಸುಂದರ ಸ್ವರಧಾರೆ. ನಮ್ಮ ನಿಹಾಲ್ ಜನ ಮೆಚ್ಚಿದ ಗಾಯಕ, ನಮ್ಮ ನಿಹಾಲ್ ಎಂಕ್ಲಿನ ನಿಹಾಲ್, ಮುದ್ದು ಮೋನೆದ ಎಂಕ್ಲಿನ ನಿಹಾಲ್. ದೇವರು ಧನ್ಪಾಸಮಿಸ್ತಾನೆ. कोळी परिशदेची जमत सदस्य आमच्या सांगता आयचो स्टार आजकाल हाचेंच नांव आमी सगळ्यांना आयकता, निहाल तावरो तो आमच्या सांगता आसा. दया करून ताका हांगा तांकां त्या संतोषाचें म्हणून अभिनंदन करता. फाटल्या दिसांनी वेगवेगळ्या कारणाक लागून इंटरनेटार साबार गजाली व्हायरल जातात आसा, पूण आमकां मंगळूरकारांक एक ददस्वाची गजाल व्हायरल जाते आसा. निहाल तावरो सोनी टीव्ही सदां जावच्या इंडियन आयडल हाच्या 12व्या आवृत्तीच्या फायनलाक पावला म्हणली कबात. उपरांतलो सुटके संभ्रम सोंपतो आमच्या मोबायलांनी निहाल हक्को जालो. ताका जिखोवंक लोकांनी वोट गलीजे म्हूण वॉट्सॅपार, स्टेटसार, फेसबुकार, इंस्टाग्रामार विनंत्याचो वाडो, वोट घाल्ल्यांचो स्क्रीन शॉटाचो धाडो, अशें तो हप्तो सर निहाल माया जालो. मूडबेद्रे आरंगाच्या हेराल्ड प्रेसिल्ला जोडयेचो पूत निहाल हॅन्सन तावरो आपल्या बालपणांतूच संगीता कुशीन आकर्शीत जाल्लो. प्रतिभा कारंजीन कर्नाटक राज्य म्हणटात 3 कोटी प्रतिनिधित्व करचे सवे ताचे हें पयलें सुरवातलें ताचें हें पयलें सुरवातलें. साबार स्थळीय रियलिटी शोनी इनामां जोडून 25 वयर सिडींनी पदां गावन 12 सिनेमा, 100 धारावाहींची शीर्षक पदां, 200 वयर वेदिकार्यांनी पदां गावन ल्हान प्रायार व्हड सदनाचे दाखले करून गायन क्षेत्रांत बलवंत पावलां काडीत आसा. सोनी तसले राष्ट्रीय टीव्हीर करोडांनी लोकांनी आतोरेन राखून रावन पळोवचें इंडियन आयडल स्पर्ध्यांत भाग घेवंक अवकाश मेळचोच व्हड एक गजाल. निमाणे हंताच्या 15 स्पर्धिकां पैकी एकटो जावन भितर रिगून 10 महिने कठीण स्पर्धा दिवन फायनलिस्ट जावन उदेवचें कुशेलाची संगत न्ही. काळ्या सबाया संगता कठीण मेहनत मेळ्ळ्यार मात्र हें साध्य. लॉकडावनान टॅलेंटांक वेगळेच रितीन परजळूंक पेटी दिली. ऑनलायन ऑडिशन दिल्ल्या हजारो या लाखां जाणां पैकी विंचून आयिल्ल्या 15 गावप्यां पैकी निहाल एकलो. शो सुरू जाल्ल्या उपरांतल्या 10 म्हयन्यांनी टीव्हीर ताचे टॅलेंटाचो शो पळयल्ल्यांनी पारखेला. निमाण्या दिसा टॉप 5 जावन तो परजळचो. 2004 वेळ सुरवात ह्या बहुप्रतिष्ठित स्पर्ध्यांत कर्नाटकांत भाग घेवचें बारी म्हणेस आनी ह्या 12 आवृत्त्यांनी मंगळूरकर पयलो तो टॉप 5 निहाल तावरो मंगळ देवसिरीचो म्हणली गजाल आमकां अभिमानाची. निहाल, तूं ह्या आवृत्तीचो जिखपी न्हय आसून पुरो, पूण उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम म्हूण समग्र भारताच्या आनी संवसारभर आशिल्ल्या संगीत प्रेमीचे काळजा तूं जिखलाय. इंडियन आयडल ह्या क्षेत्रांत उंचायाक सोडून एक बंगराली सोवाय वृथा करून दिल्याय. तुज्या टॅलेंटाचो खोस कर, वापर कर आनी ह्या उंचायाक सोडूंक आनी फिरूंक बरो फुडार आमी मागता. आतां तुमच्या समोर हांगा आसा भारत का सुपुत्र, कर्नाटक ನಾಡಿನ ಮಣ್ಣಿನ ಮಗ, ತುಳುನಾಡಿನ ಪೆರ್ಮೆ, ಕೊಂಗಿಸು ಕುಲ್ತೋ ಕುರ್ಮಳಿ ಕುಲೋ ನೇಹಾಲ್ ಹ್ಯಾನ್ಸನ್ ಅವರು. गोळी बाबू तांकां फुलां तरोगान शाल घालून सन्मान करतलो. आमकां समेस्त करतले. पयलें पयलें शॉल घालता आमचो गोळीबाब, ताच्या उपरांत विजी आमकां फुलां तुरो दिवन सन्मान करता. आमचो गोळी परिशदेचो आमचो गोळीबाब ताचो सन्मान करता. गोळी परिशदेचो कार्यदर्शी फळां दिवन सन्मान करता. दया करून निहालाच्या आवय बापायन वयर घेवचे सांगत सांगत घेवचो. एक मिनट. सर रंगपणे सर सर ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ. गोळी बाबा आणि मेस्तान आमच्या मंगळसोती या सन्मान केला. आणि आता सगळ्यांच्या अपेक्षेप्रमाणे निहाल तौर दोन सोप उलयचे की पूर्ण संगीताद्वारे संगीताद्वारे उलयचे सगळ्यांच्या अपेक्षा. म्हाका उलोवंक येना काल समजा, मात्र सगळ्यात वस्तू thanks म्हळ्यार हांव आयडलाक येताना हांवें चिंतूंक ना की आमकां आमच्या गांवांत हांव ह्या पुरा कर्नाटकांत हांव इतलो सपोर्ट मेळटा. हांवें खंय पळयलें आनी म्हजे पोस्टर दिसताले आनी म्हजे फोटे दिसताले आनी सगळे वोट केल्ले दिसताले. हांव चिंतूंक ना इतलें सपोर्ट मेळटा. मस्त मस्त जायचे सगळ्यांनी म्हजो ताळ इल्लो मस्त पाड जाला, म्हणल्यार हांव बोल म्हूण थारलो आतां मस्त पाड जाला म्हजो. मस्त सगळ्यांनी सगळ्यांनी पाड आनी म्हजी आज हांव सिंगींग आज हांव कोणा म्हणटा म्हज्या मॉम डॅड आनी म्हाका शिकयल्यात. आज हांव मस्त thanks आनी सगळ्यांनी thank you so much. ये सर्वेस्परा सृष्टि रसमारा मुझा करना महिमा तुझा। ये सर्वेस्परा सृष्टि रसमारा मुझा करना महिमा तुझा। वरुण कशहा सोबाय तुजी पूर्ण तुज्या सृष्टी रसना मनशाक महिमा तुका. Thank you so much. देव बरें करूं निहाल आनी आतां आमच्या गोडी बाबाचा सन्मानाची गरज. मोगाच्या निहाल ताच्या आवय बापाय भाऊ भयणी हांगा विगार आसा फादर वॉल्टर आनी हांगासरच्या सर्व जीएसएसच्या गोडी परिशदेच्या सांजान निहाल वयर वयर येता आसतना हांवें अप्रूप एकच पद तवळ तवळ युट्यूबाचेर आयकतालो. हांवें मात वडटलो ना ताका तरी पडलो ताची पदां आयकतालो आनी तो भोव सादारण देवकोपान जुजेक कसलें वस्तू दिल्लें रंगरंगाळाचें वस्तू घालून तो गळ्यान गायतलो. देखून भोव सोबीत काळ्यान आनी तशेंच भोव सोबीत मुस्तायकी घेवन देवाक गितां गावचें आनी तशेंच प्रकृती विशयान आनी संस्कृती विशयान जें कितें आसा तें समजल्लें भोव रंगीत तरान गावची शाती ताका आसा. ताची वडिलां ताचो बापाय जावन तिरगजेच्या गायन मंडळी गायनाक मस्तू आदार दिता, लोकांक मागणें करूंक आदार दिता. कुटुंब देवान लागीं आसा. अशें आसतना ताणें आतां निमाणें गायलेलें हे सगळे सृश्टी रचणारा मनशां करतारा महिमान तुका अखेरीक केल्ली विसवण आमी वडोवता कितें भासाभास करतले उलयतले कुटुंबांत देवाक पयलें स्थान दिसय म्हणून ताच्या विसवणेन कळटा. अखेरीक आमची कीर्त आसची देवाची महिमा चडयल्या आमचें नांव व्हड जावचें देवाचें नांव आमी व्हड केल्ल्यान तें निहालान दाखोवन दिलां. तुका शाबास म्हणटा निहाल, तुज्या कुटुंबादारांक तुज्या वडिलांक शाबास म्हणटा. विश्वासी राव, कोवी सगळे विश्वासी राव, देवाक विश्वासी राव. साबार तरणाट्यांक व्हड इगर्जी कडेन व्हड मागण्यांक व्हड आनी तांकां तांणी सांगता येवन सुन्यांक लागीं रावचे बरी ह्या सर्वीस परत गितां खातीर राव आनी तुका खंडीत देवाचें बेजांव आसतलें. तुका शाबास म्हणटा. ಊರಿಗೂರೇ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಮಿನುಗೈತೆ ನಮ್ಮೂರ ತಾರೆ, ಬಲು ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡುತ್ತೈತೆ ಇಡೀ ಊರಿಗೂರೇ. ಇವ ಹಾಡೋ ಪ್ರತಿ ಹಾಡು ಸುಂದರ ಸ್ವರಧಾರೆ. ನಮ್ಮ ನಿಹಾಲ್ ಜನ ಮೆಚ್ಚಿದ ಗಾಯಕ, ನಮ್ಮ ನಿಹಾಲ್ ಎಂಕ್ಲಿನ ನಿಹಾಲ್, ಮುದ್ದು ಮೋನೆದ ಎಂಕ್ಲಿನ ನಿಹಾಲ್. ಆಮ್ಸೋ ನಿಹಾಲ್ ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ಸಿಂಗರ್, ಆಮ್ಸೋ ನಿಹಾಲ್ ನಮ್ಮ ನಿಹಾಲ್ ಗೆದ್ದು ಬರಲಿ.